नमस्कार, हांव कार्मिना बार्बोजा, तुमकां एर आर टी व्हीच्या खबरापत्राक येवकार का दिता. पणजेच्या आमदारान पणजे शारांत स्मार्ट सिटीचो वाद चलतेल्या जाग्याक भेट दिली आनी वावर कसोय जावं पूण तो वेळार सोंपतलो म्हूण ताणें उतो दिलें. स्मार्ट सिटीचो उरलेलो वावर मायेचे 31 तारीख पर्यंत सोंपयतले म्हूण कोर्टाक चोरी सांगलोले. चोरी आसतना जी वास दिलेली ती वयल्या वयची म्हूण पणजे शारांत चलतेल्या वावराक आनी त्या वावरा निमितान थंय पडलेल्या फोणकुलांक आनी हेर मेळत तशे परिस्थितीक पडत जाल्यार दिसून येता. Panjim MLA Babush Monserrat stated that 90% of the major work is completed and the remaining will be completed during monsoons. Meanwhile, the monsoon is about to set in and the deadline set by Imagine Panji Smart City Development Limited, IPSCDL, for completing the works is expiring in another 24 hours. On Tuesday, 28th May, the IPSCDL announced the opening of three roads in Panjim City, but the question is, what about the other roads? काम कंप्लीट जातलें. आतां कितें काम उरलेलें आसा, थोडे मॅनहोल्ड उरलेले आसा. सो इट मे जस्ट टेक अनदर 4-5 डेज बेसिकली टू कंप्लीट इट. बट द स्पीड द वर्क इज गोईंग बीन गोईंग ऑन. सो वी आर बेसिकली सॅटिस्फाईड द वे हाऊ द वर्क हॅज बीन गोईंग. मोस्ट ऑफ द वर्क बेसिकली इज बीन विल बी कंप्लीटेड बाय 31. दॅट इज अनदर 1 डे इज लेफ्ट. मोस्ट ऑफ इट विल बी कंप्लीट. Now, rest is what? Pavements and pavements and all. That can be done during the monsoon. What we were afraid of, because in the monsoon, water logging and mud may take. Now, as far as 18 June road, still when monsoon comes, water logging will take place still. So that road we have not touched. So that road will be done only after the monsoon. Because that is the main basically drainage which has got which is coming from Punekar Nagar. So right it should go near the petrol pump. ओके बाबू सी, आता फास्ट फास्ट काम करता पळय लास्ट मोमेंट, क्वालिटी जातले न्हू? ते क्वालिटी एन कामांक टू डिफरंट क्वालिटी. वॉट इज स्पेसिफिकेशन केलेले आसा क्वालिटी, वॉट इज द क्वालिटी, वॉट इज रिक्वायर्ड टू मेंटेन अ क्वालिटी, दॅट इज बीन डन. दे आर इंजिनियर्स ऑन द जॉब एज फार एज दॅट इज. प्लस दे विल बी अ कंडिशन फॉर देम इफ एनिथिंग गोज रॉंग दॅट दे गॉट टू रिप्लेस इट ऑर डू इट अपेगेन. पण पणजेकर सफर जावचे ना परतून जर रिप्लेस करचे पडले जाल्यार काम? हांव कितें म्हणटा तो जालें जाल्यार, दॅट इज वॉट आय एम ट्राय टू से. सो नो वन वील बी लेफ्ट स्पॉट फ्री. सो कितली पर्संट कामां आतां कंप्लीट जाल्या अंदाज एक? सर नाव दे सेड इट ऑलमोस्ट 90% कामां कंप्लीट जालेली आसा. नाव थोडे मेन होल्स उरलेले आसा. सो ना ते 4-5 दिसांनी जावंक जाय एज फार एज कफे रियला कडेन बी थिंगा आसा, थिंगा गेल्ल्या. सो दॅट रेस्ट वॉट इज फुटपाथ इन दॅट कॅन इवन इफ इज नॉट कंप्लीट दॅट कॅन बी कंप्लीटेड ड्युरिंग एन रेन जावं. सो बाबू आफ्टर द रेन कामां जालीं. आमकां दिसता न्हू, तुमकांय दिसता न्हू, तुमी पळयलेलें आसा कंप्लीट टू दिस. And now what is the observation has been done even by the Honorable High Court. Honorable High Court judges basically came and visited this site. Upendra for Herald TV. Mukil Mutreshi Niyal Getlya Upradus Giri Purvacha flyover at Sovaur Suru Satalamon Motri Rohan Kantin Sangle. Mukil Mutrean Dilele Mardashanang Paro Dila Upran Ani Panchayati Kodin Sutsanangyon Vaur Salu Satalamon Tani Sangle. Fude Aikat. We have asked them to submit their plan. We need to have one meeting with the Chief Minister to review the whole highway plan. Tancho plan kine astalo. Tani ami pahile preliminary meeting ghetle highway authorities kade ani the contractor and consultant. But I believe the consultant needs to understand along with the contractor the feasibility study. Kine ek varan kitle gaadi off peak ani peak hours vata. Tajir taka kalpa jay ki momentum kaso jande. We are in the mode of starting alternate roads. They are adding new roads tayar karpak ghetle already. And te tayar jale jale khup tarin ki traffic work is streamlined jatli. Pun ye sarve mukhyamantri jena review ghetlo. Taja maduru necessary directions comply jatle. Tenats highway chi kama chalu jatli. So ya magna matla ki residents of Kololin should not worry ki aur in the anxiety mode ki kama suru jali ka nuna. And ye ami मुख्यमंत्र्यांकडे रिक्वेस्ट केला की सगळे डायरेक्शन कंप्लीट झाले, कॉर्डिनेशन झाले, जाल्यार पंचायतीचे व्ह्यूज घेऊन, स्पेशली सुदूर पंचायती लागतात त्यो, त्यांचे व्ह्यू पॉईंट घेऊन कंप्लीट करचे. सो दॅट देयर इज मिनिमल डिस्टर्बन्स वेन द इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क स्टार्ट्स. गोयान पहिल्या वॉटर मीटर्स टेस्टिंग लॅबाची शुक्रारा दीस पणजे उक्तावणी केली. फुडाराक गोराब्यान उदकाच्या मिटराची कसलीच अडचण आसा जाल्यार त्या मिटराची या लॅबान तपासणी करतले.
उदकाच्या मिटराक लागून लोकांक ताच्या गोराब्यांनी कसलीच अडचण जावची ना. आची हो लॅब कात्रीत कुत्तलो. ह्या लॅबान फकत पणजेचे न्हय पूण गोंयांतल्या एरूय वाठारांतल्या गोराब्याचे मिटर तपासतले. हॅलो, दीस इज द फर्स्ट टेस्ट बेंच वेर वी कॅन टेस्ट वॉटर मिटर्स ओवर हियर. ईच टाईप ऑफ ईच कंपनी वॉटर वी कॅन टेस्ट इट ओवर हियर अँड आय विल शो यू द मशीन हाऊ इट वर्क्स अँड हाऊ इट गोज. So this machine is having a tank of 3000 liters, which stores 3000 liters water and which is used for 3 months. After 3 months we have to refill it and we can install 10 meters at a time on this line and 10 meters on this line at a time. 10 meters can be checked over here. It is having 2 pumps and we can we pass water through these meters and we can get accurate reading and we can check that is the meter running fast or slow and we give a test report over here from which the meter you can come to know that meter is working completely. So this is regarding the Panjim meter. Yes, Panjim smart meters. Smart meters. Yes. So 10 meters in the sense which 10 meters which particular locations? 10 pieces of meter. Okay. So if a person comes over here complaining that I am getting a bill in a higher amount and okay, I need to check my meter, firstly we go to their place, we look for leakage over there. If there is no leakage, we get the meter over here, we test it over here, we give them a test report and thereafter solve the issue. Okay. At a time 10 meters can be checked? 10 meters can be tested. Okay. These are the just prototype. This is a fully automatic machine. Okay. And you just need to install machines over here and give some commands over in the control panel over there. Okay. And it starts automatically. So how much time does it take to check 1 meter? There are 2-3 types of parameters you can check. You can check it in half an hour, you can check it in 1 hour, you can check it in 2 hours also. Okay. So big meters are almost they are checked for 1.5 hours. 1 hour, half hour. This point of engine? This is only for the Panjim city, right? Yes, yes. Right now we have installed only 3,094 meters in the city. Okay. And we are planning to install in the whole city area. Okay. Yes. So this is the first project in Goa? This is the first project in whole Goa and this is the first test bench in Goa. Okay. And where other places are you in Pune, in Pimpri Chinchwad, we are having a test bench over there. Goa? Goa, this is the first bench. So you will be installing Goa? No. This bench is more than enough, yes. So if someone has a problem at Maksa, they can come over here? Yes. Anyone can come over here. Entire Goa can come over here and they can get their meter tested. And not only smart meters, you can test your multi-jet meter also over here. Okay. Normal meter. Upendra for Herald TV. Farmer Nokra Vishi Ulaitana. विधानसभेच्या फुडल्या अधिवेशनात सरकार कामदारांच्या कायद्यान बदल करतले म्हण येणावळ मंत्री बाबूस पोंसरेतान सांगले. कायद्या आड गेलेल्या 2 फार्मा कंपनीक नोटिसी धाडल्यात म्हण मंत्र्यान फुडें सांगले. फुडें आयकात. पहिले सध्या केन्नाय रिक्रुटमेंट असता कंपनीचे, कंपनी शुड सेंड वॉट इज देअर रिक्वायरमेंट टू द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज फर्स्ट अँड देन आफ्टरवर्ड एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑल्सो स्पॉन्सर्स कॅन्डिडेट. नाव दीस हॅज नॉट बीन डन. Now for whatever, now this has not been done. But as per the law, of, as per legal this thing in labor law, that what is the fine actually? Fine is just 500. So they can easily get over it. So now whatever we are going to do, amendment to that this thing, where severe penalties is imposed on any of this. Because that is a part of this job that they have got to send it to the, our employment exchange, their recruitment. ना डिफिकल्टी आसपाक जाय कित्याक. देर नो क्वेश्चन ऑफ डिफिकल्टी आसपाक न्हू. यू जस्ट फॉलो द लॉ, यू द एमेंडमेंट वॉट एवर इज इन द एक्ट, फॉलो द लेबर एक्ट. नो देट्स वॉट वी आर ट्राय टू सी, यू आर नॉट डुईंग दॅट. तुमचे कडेन अपॉइंटमेंट बीन कितें घेवपाक, कारण ते सीएमांक मेळपाचे आसा अशें तांचे कितें तरी फाटल्यांनी चलताले. मेळ दी सीएमांक, देर इज नो प्रॉब्लम. वी वील ऑल्सो मीट सीएम बिकॉज वी नीड टू गेट सम अमेंडमेंट टू बी मोर स्ट्रिकर एज फार एज द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीस. And because we, as far as what this thing called unorganized sector also, that also we are going to do some changes in that. Which has come to our notice is these 2 companies which have pharmaceutical company who has basically advertised in other state. Okay. For basically jobs in Goa. Okay. So first basically you need to test, you know, you need to check whether in Goa whether the workforce is available or not.
then after the receiving. But you should give an opportunity for everyone to receive. And since your factory is, or your establishment is registered in Goa, so it is a bound preference. Mehupak is a different issue. Mm-hmm. The thing is, what happened, you need to basically inform the department that Baba, these are the vacancies. Then we will sponsor some candidates. Whether those candidates are fit and all, then after you decide. That is not a problem. We are not telling you to take people, but we are telling you to just follow the rules. That's what I'm trying to say. See, what we need to do now, any companies whichever come, the workforce, what is their requirement? Ara pai amche then what is that board, which is that investment promotion board. Ata investment promotion board basically anything which they approve, they should actually just send it to the labor department, that at least one copy to the labor department, employment department, saying that these are the factories which intend to come. So if the factories are intend, if anyone intends to put up a factory here, whatever the workforce, what they require, their requirement is, so at least we can send our people for training to do that. And then after, because if you don't have a trained staff, then it become, so then you give a chance to the companies to say that whatever our requirement is, that they were not fit for our requirement. So that is what we are trying. We will speak to the CM also. It's good that CM took note of this. दोरियान प्रदर्शन करूंक दिवन आम्ही आमचे दोरियातले ग्रेस्काईचे बरेच निसंटन करताव ते विशी नागरिकांचे मत किती हेराल्ड टीव्हीन साबा नागरिकांकडेन विचारलेली आणि ताणी उकटायलेली मतां तुमच्या मुखार मांडताव. अनेक वेळाचेर आमच्या वाचनात अनेक बातम्या येतात, ते असे असतात की अनेक वेळा असे दिसून येतात की सी शहराचेर किंवा समुद्र किनाऱ्याचेर मासे, विविध प्रकारचे मासे आमकां मेलेले आढळतात, कुसलेले आढळतात, आणि हे खरोखरच पर्यावरणाच्या दृष्टिकोनातल्यान धोकादायक आहा. आणि हे कित्याक लागून दिसता, तर हेका कारण जे आहा ते मनीसच आहा. उदाहरणार्थ मनीस नाका नाका जाल्ल्यो गजाली आहा त्यो समुद्रान उडयता, समुद्रान फेकता, केमिकल फेकतात, मटेरियल फेकतात. इतलेच न्ही, अनट्रिटेड इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स अरेबियन सीन फेकले वता. आणि हे सगळे करत असताना हेचेर कसलीच मर्यादा ना, आणि तेका लागून समुद्र अनेक प्रकारे प्रदूषित जाता. आणि तो झाल्या कारणान समुद्रातले जे जीव आहात, जे पर्यावरण दृष्टिकोनातल्यान खूप महत्त्वाचे आहात, जे इकोलॉजिकल बॅलेन्स दवरपाक किंवा एनवायरमेंटल बॅलेन्स दवरपाक खूप महत्त्वाचे आहात, किंवा फूड चेन व्यवस्थित करपाक जे महत्त्वाचे आहात, असे समुद्रातले जीव मरतात. कळे? आणि हे कित्याक लागून मरतात, तर ते समुद्रात वेगवेगळ्या प्रकारचे प्रदूषण जाता, पोल्युशन जाता, त्याका लागून ते मरतात. इतलेच न्ही, तर आमचे जे तेका लागून जे भाव आहात, म्हणजे जे फिश कॅच करणारे लोक आहात किंवा फिशरमॅन आहात, हे फिशरमॅनांचो धंदो जो आहात तो धंदो सुद्धा संकटात येता. एका लागून लक्षात दवरा. आणि असे हे जर समजा जर समुद्र जर प्रदूषित जावपाक लागलो आणि किती अनेक प्रकारचे प्रॉब्लेम जावपाक लागले, जाल्यार फाल्यां सकाळी मनशाचे जीवन सुद्धा आहात ते ॲटोमॅटिक डेंजरात येतले. कारण अनेक जण समुद्रातले मासे खातात, आणि ते जर प्रदूषित असलेले मासे असतात जाल्यार मनशाचे जीवन हे खूप डेंजर झोनात येतले. इतलेच न्हू, तर आमचे जे फिशरमॅन भाव असा, ते फिशरमॅन भावांचे जीवन जे आहात ते जीवन सुद्धा संकटात येतले. आणि त्याका लागून कसे असा की ह्या सगळ्या गजालीचे नियंत्रण हे असपाक जाय. समुद्र किनाऱ्याचेर गेल्या उपरांत अनेक वेळा दिसून येतात थंय प्लास्टिक बाटले असतात, केर असतात, कचरो असतात. इवन अनेक समुद्र किनारे असे आहात की अनेक समुद्र किनाऱ्याचे व्यवस्थित टॉयलेट फॅसिलिटीज ना, लक्षात आले नी. हे सुद्धा खूप अशा गजाली आहात ज्याचेर बारकायेन नजर दिवपाक जाय, आणि वेळेच्या वेळेर समुद्र किनाऱ्याचे जे किनारे आहात ते स्वच्छ जावपाक जाय, आणि लोकांनी याची जाणीव दवरपाक जाय की समुद्र किनाऱ्यान त्यांच्यानी कितें नाका जाल्ल्यो गोष्टी किंवा नाका जाल्ले मटेरियल, नाका जाल्ले कॅमिकल, तशेंच इंडस्ट्रीन सुद्धा नाका जाल्ले कॅमिकल्स आसतले, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स आसतले, अशा प्रकारच्यो गोष्टी हे समुद्रान फेकूंक जायना. आमचे एक वेळाचे सुंदर सोबीत गोंय जे आसा, हे खंय तरी ट्युरिस्टांक लागून भरपूर फेमस आसले. हांगसर गोंयाक जे ट्युरिस्ट जे आसा हे मोठ्या प्रमाणांत एट्रॅक्ट जाताले, आनी
इंडियन तशें नॅशनल तशेंच फॉरेनर जे ट्युरिस्ट जे आसा हे हांगासर गोंयांत भरपूर प्रमाणांत येताले. पूण आयज आमी पळयलें जाल्यार गोंयची सगळी वाट लागली कडेन आसा, खंय तरी गोंयची ग्रीनरी जी आसा ही आमी सगळी खंय तरी काबार केली कडेन आसा. वयर थंगसर आमी कॉन्क्रिटायजेशन करपाक लागल्या, झाडां जीं आसा, डोंगर जीं आसा हें आमी दिसान दीस काबार करीत आसा. गोवर्मेंटाचो सपोर्टांक जाय तसो मेळटा, हाका लागून खंय तरी ग्रीनरी जी आसा ऑलरेडी गोंयची काबार जाले कडेन आसा. हेचे पयलीं मायनींग जें आसा, मायनिंगा लागून खंय तरी डोंगर जे आसा हे खंय तरी काबार जाले, ग्रीनरीची काबार जाल्ली, आनी आतां उरलेली थोडीफार उरलेली ती खंय तरी कॉन्क्रिटायजेशन जें चलता हाका लागून हें सगळें काबार जायत चल्लां. आमी पळयता की डोंगर जे आसा हे दिसान दीस खंयचे खंयचे डोंगर आनी बरें बरें जे प्लेसीस आसा हे गोवर्मेंट खंय तरी काबार करीत चल्ल्या, आनी उरलेले खंय तरी उरलेले दरी उरलेले. पूण आयज दरी जे आसा हे दर्याक आयज सगळे ट्युरिस्ट जे आसा हे पळोवपाक लागले कडेन आसा. कित्याक म्हळ्यार दर्या देगेर जे ट्युरिस्ट येताले हे आतां येवपाक सोदना. आमचे दर्या देगेर जें निवळ जें उदक आसतालें, दर्याचें उदक जें बरें निवळ आसतालें, हांगासर क्लायमेट एटमॉस्फियर जो आसतालो हो बरो आसतालो. पूण आयज सगळें पोल्युशन जाल्ले कारणान कोण तरी खंयची वेस्ट आसा तें दर्या सोडटा, गटा जे आसा हे दर्या सोडटा, सगळीं उदक जें आसा सगळें नाका नाका आसलें सगळें दर्या येता. तशेंच उरले मायग्रंट जे आसा हेंचो खंय तरी ते लमाण्यान उरले जे बिजनेस जे करता इलिगली ते ट्युरिस्टां बेजार हाडटा, ताका लागून ट्युरिस्ट खंय तरी विटले कडेन आसा. आयज आमी नॉर्थ सायड पळयता की खंय तरी ड्रग्स हाका लागून सगळीं काबार जाले कडेन आसा, हाका लागून बरे ट्युरिस्ट जे आसा हे गोंयां येवपाक सोदना. आतां आमी खंय तरी गोवर्मेंटान मोपा एअरपोर्टाक परमिशन दिलें, मोपा एअरपोर्टाक परमिशन दिल्या कारणान ट्युरिस्ट जे आसा हे सगळीं खंय तरी कोंकण एरिया जी आसा ती खंय तरी बरी उरल्या, सद्या कोंकण सायडीच्यान डायवर्ट जायत आसा आनी त्या खातीर गोंयांत कोण येना. पूण खंय तरी गोवर्मेंटाक खंय तरी जागी जावपाची गरज आसा, तुमची दरी जी आसा, ग्रीनरी जी आसा ही खंय तरी सेव करपाची गरज आसा. मातशें आयज ट्युरिजम जर ना गोंयांत जाल्यार गोंयकारांची उपाशी मरपाची पाळी येतली, सगळीं ठप्प जातलें. एक टायमार आमी कोविडा टायमार आमी पळयलां की गोंयांत कशें ठप्प जालें, जर ट्युरिजम जर ना जाल्यार मुखार मुखार हें सगळें गोंयांक भरपूर मारक ठरतलें आनी गोंयची जी सगळी इकॉनॉमी जी आसा ही सगळी वांगडा कोसळतली. सीएमान हितून खंय तरी लक्ष घालची अशें हांव सीएमार रिक्वेस्ट करतां. आनी आमची दर्यादेग जी आसा ही तरी खंय तरी तुमी सांबाळून दवरात, आनी आमचे ग्रीनरी जे आसा, डोंगर जे आसा हे बी खंय तरी सांबाळून दवरता, इतली हांव तुमकां रिक्वेस्ट करतां. आयज आमचो दर्यो पोल्यूट जाला आनी हाका खुबशीं कारणां आसा. पयलीं म्हणजे आयज इंडस्ट्रीज आसा तेंचे कॅमिकल खंय ना खंय उदकान ह्या दर्यान पावल्ले आसा, तेजेर पोल्युशन जाता. दुसरें म्हणजे जे आमचे व्हडल्यो व्हडल्यो शिप्स आसा ते आपली ऑयल तितून सोडटा जावं तेंचे कॅमिकल वेस्ट तितून सोडटा. तिसरें म्हणजे गार्बेज जी आसा ती गार्बेज आसा, खंय तरी प्लॅस्टीक तुमी पळयत जाल्यार आमकां दर्यावेळान जे सगळें प्लॅस्टीक दिश्टी पडटा आनी तें प्लॅस्टीक मागीर नुस्तें खाता आनी नुस्तें खावन मागीर ते आमी खातात आनी मागीर आयज तुमी पळोवपा जाल्यार कॅन्सर रेट बी हाका लागून खुबसो वाडलेलो आसा. आनी लास्ट म्हणजे सेवरेज जी पळय आसा, सेवरेजी आयज काल हॉटेलांची म्हण, इंडस्ट्रीची म्हण, आनी खंयची म्हण ती उदकान सोडटात आनी हितून खुबशे जे आमचे नुस्तें आसता ते हितून सोंपता. जो फ्लोरा वर्ल्ड जो आसता तेंचो तो सगळो पिड्ड्यार जाता. आनी आयज म्हाका दिसता टायम येयला की सरकारान आपलो कोस्ट गार्ड जो आसा हेजें पेट्रोलींग वाडोवपाक पडटलें. टायम टू टायम म्हाका दिसता खंय खंय हे कॅमिकल स्पील जातात, खंयची इंडस्ट्रींतल्यान हें वयता ह्यो सगळें क्लोजली मॉनिटर करून ह्या इंडस्ट्रींक जावं ह्या बोट कंपनीज जावं खंयचे कोण हॉटेलर सेवरेज सोडटा हे सगळ्यांक व्हडले व्हडले फायन इम्पोज करपाची गरज आसा. जाल्यारच आमचें गोंय म्हाका दिसता मुखार सेफगार्ड उरतलें. आयज आमी उदकच न्ही, आयज आमी लँड, उदक, एर सगळेंच पोल्युट केल्लें आनी आमी ह्युमन बिंग्स म्हणटा ते पोल्युशन करपा खातीर नंबर वन आसा. पूण हें खंय तरी आतां परत आमचेर बॅकफायर जावपाचें आसा. सो ताका लागून आमी सगळ्यांनी मेळून एनवायरमेंट कसो सांबाळप, पोल्युशन कशें कंट्रोलार दवरप हेजेर म्हाका असो विचार करपाचो टायम आयल्लो आसा एज अ पर्सन, एज अ ह्युमन बींग आनी एज अ स्टेट गव्हर्मेंट. हे आमचे न्हंयो जावं दर्या इतले पोल्युशनान जाल्ले कडेन आसा, इतलें पोल्युशन आसा की नुस्तें लेगून मरपाचें जाल्यान आनी हें पोल्युशन कोण जबाबदारी? आमीच जबाबदारी. जनवरां जावं नुस्तें जबाबदारी ना, हें पोल्युशन मॅनमेड पोल्युशन एनआयओन स्टडी केल्ल्या कडेन आसा आनी तेणी दाखयलां आमचे हे आसा एरेबियन सीचे जावं हो आमच्या भितरल्या हाडीच्या न्हंयेचे जे पळय पोल्युशन जाल्ल्या कडेन आसा ऑन द हायस्ट लेवल. हितून आमी कोण? गुन्यांव कोणाचो? आमचोच. जे प्लास्टीक वेस्ट सेवरेज आनी जे पळय आमी नाकाहलेल्यो वस्तू पळय वयर दवरता त्योय दर्यान पावता. आतां कोलाचे
सगळे आतां बोबो मारतात कोलाचो डस्ट आमी गोंयचेरूच उलयता. दोर्या आनी कित्याक पिड्यार जावचें ना, न्हंयो कित्याक पिड्यार जावचें ना, तेंच आमी मनशाचें हितून मनशाचें जिवन म्हणटा पळय तें उणें जायत वयता. कित्याक लागून हें जें पळय आमी उदक भितरल्यान अंडरग्रावंड लेगून आमी उदक पिता तें सगलें ह्यो पोल्युटेड जाल्ले कडेन. दोर्याचेर आयज नुस्तें खाता आमी, बरें घोस्तान खाता, पूण तें तितून भितर कितें मायक्रोब्स आहा, कितें हें आहा, पोल्युशन आहा तें आमकां ना. आमकां वयल्यान साफ दिसता बट भितरल्यान पोटार आमचें कोणाचें भरपाचें? दोतोरांचें, फार्मास्युटिकल कंपनी आनी आमी तीन मेत्रां वय तीन मेत्रां सकल आनी वयली वात पळोवपाची. हितून आतां उपाय कितें आहा, हें सोल्युशन कितें आहा? जो वेस्ट हें कोत्ता पळय तो जोण एकल्यान चिंतूंक जाय हो वेस्ट दर्यान ना घालचो. दर्यानूच न्हू हें आमी भायर उडयता, वयता तिंगा गार्बेज, वयता तिंगा वेस्ट. हो सगलो आतां पावस पडलो जाल्यार तोडटलो आतां देंवन वयतलो. हें कोणाचो गुन्यांव? आमचोच गुन्यांव. हितून सोल्युशन आहा कितें पळय तें ह्यो गोवमेंटान पयले सद्या ह्यो वेस्ट आमी हें कोत्ता गार्बेज हें न्हू गार्बेज पळय आमी भायर डिस्पोज कोत्ता न्हू तेजेर हो व्हडलो आमचो हॉटेल. दर्याचो म्हणटा पळय तें पोल्युशन ऑयल टँकर्स ऑयल काडून नाका आसलेल्यो वस्तू करून ह्यो कोलाच्यो मायनींग ह्यो सगलें भितर पडून आनी आतां आमचे न्हंयो पिड्यार जावपाक हें पळय कासिनो कासिनोचो वेस्ट खूंय वयता. इतल्यो बोटी खूंय येता तेंचो वेस्ट खूंय वयता. हॉटेलांचो हेंचो वेस्ट सगलो वचोन ह्यो आमच्यो न्हंयो आनी दर्या काबार जाल्ल्या कडेन आनी हितुनूय आमी गोंयकार आनी आमी ज्या मनशां आहा पळय तीं काबार जातली. म्हज्या हेचेर आनी कांयच उलोवंक जायना. ह्यो कामी सांबाळपाक जाय तर जाल्यार आमचो पयलो गार्बेज आनी वेस्ट हें कोता तेजेर आमी पयलोचें हें करूंक जाय. कहो हें कोत्तोलें पळय तें जोण एकल्याची जबाबदारी. इतलें म्हणून हांव सग ह्यो राबात आनी ह्यो बऱ्या भाशेन ह्यो नितळसाण दवरून हो गार्बेज जाता त्या हिसपान उणें करात. गावातल्या दर एका मनशाचो शर्मा दामाची कंपनीन सहकार आनी तेंको मेळचो ह्या हेतून जिण्याची तिसरी काणकोण वाठारांत एक रॅली घडून हाडूंक थारायला. ही रॅलीन काणकोणा सांगे केपे आनी हेर वाठारांतलो सुमार 1,000 लोक आनी आव्वा उरपी भाग घेतले. की फाटल्या 25 तारीख आमी पर्यंत की काणकोण भागांतल्यान 1,000 व्हॉलंटियर्स आमी रजिस्टर केला. महिला तरुण अशा तरेचे आमकां मदत करपी अशा तरेचे 1,000 व्हॉलंटियर्स आनी ह्या व्हॉलंटियरांच्या माध्यमांतल्यान की प्रत्येक गांवांत ही चळवळ आमकां उबी रावची अशें दिसता. आनी आज आमी त्या कन्सेप्टाची एक रॅली 1 तारखेक आमी आयोजन करतात. रॅलीचे म्हणजे 1,000 स्वयंसेवक जे आसा न्ही ते रॅली ते सहभागी जातले. आनी ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे म्हणजे स्वयंसेवकाचे एक अधिवेशन जे आसा न्ही ते आमी ते घेवपाक सोदता. म्हणजे ते 1 तारखेर 4 वरांचेर ती काणकोण बस स्टँड आसा ह्या बस स्टँडाचेर ते अधिवेशन रॅली गायचोणे पयल्यान जातली आनी फुडें वचून आमी ताचे रुपांतर जे आसले अधिवेशनाक म्हणजे आमकां फुडले कशा तरेन आमकां वचपाक जाय अशा प्रकारचो कन्सेप्ट घेवन वतले. आतां हे अधिवेशन आमी घेता आसतना की केवळ कामकाज काणकोण मर्यादीत रावपाचें ना. आमी काम तशें काणकोण भागांत सुरू केल्लेंच पूण आमी केपें मतदारसंघांत केपेंच्या भागांत घेतले सुरू केल्ले आसा, सांगेच्या भागांत सुरू केल्ले आसा, धारबंदोच्या भागांत सुरू केल्ले आसा आनी आमी प्रियो किंवा फोण्या भागाचेर आमी सुरवात केल्ली आसा. हळूहळू आमचे आकार जो आसा वाडपाक आसा आनी आकार वाडटा आसतना आमी काणकोणांतल्यान पयशे जमोवन आमी बाकी कडेन व्हरता अशेंय ना. लोक उत्स्फूर्तपणे जे आसा न्ही ते मदत करपा खातीर की सांगेचे लोक येतात, केप्याचे लोक येतात, फोंडेचे लोक येतात आनी अशे लोक सहभागांतल्यान ही चळवळ जी आसा न्ही ती हळू सुरवात जाली आनी म्हाका दिसता की ही चळवळ आनी नेटान सुरू जावची. बुधवारा दीस दनपारां सीम कोल्ली रास्त्रोली देवलाची एक अस्तोरी बायंत पडली. ते अस्तोरीचे नाव प्रमिला गावस. प्रमिला घुजो पालोवपाच्या मनशांनी सालवार केली आनी सद्याक तिचो म्हापशेच्या हॉस्पिटलांत इलाज चलता.
आयता आमकां दोंपर रनिंग कॉलर आयलो 13-15 अवर्स. ती एक लेडी बायक पडली पडली हांगा नियर राजकोरी केली. सो आमी इमिडियटली आमची 2900 टर्नआउट केली आनी हांगा येवन पळयता की लेडी भितर पायपाक धरून आसली. सो आमचो सुरज शेटगांवकर आमी लॅटर घातली तेज्या वयल्यान देंवलो आनी तेज्या उपरांत तिका रेस्क्यू घेतली. तेज्या उपरांत आमच्या समोर घालून तिका आमी फुडले मेडिकल ट्रिटमेंटाक हाजिलो हॉस्पिटलांत शिफ्ट केली. तिचे नांव जावन आसा पद्मिला सतपाल, एज 60+ म्हणा. कशी पडली म्हणटा ते म्हणटा की उडकी मारली म्हणटा जंप मारली. सो आमकां एक्झॅक्टली खबर ना, तेंच्यांनी सांगली पूण पळय ना. आता बरी आसा बरी आता मेडिकल ट्रिटमेंटाक गेली मातशी भियाली न्हू. हांव घरान आसलें वो म्हाजो भाव भायर आसलो तेन्ना बायचो चो धस धस जाल्ल्या आवाज येयलो म्हणून म्हाका हांव धांवन धांवन सांगलें बायन कितें तरी म्हटलें आवाज जाता म्हणटकूच हांव किचनान सून भायर धांवन येयलें आनी पयलें जाल्यार खंय आसलें तें आमच्या वॉटर पंपाक अशें घट धरून आसलें थंयसर ते सायडीच्यान अशें मातशें या न्हू हांगा म्हाजे मोबायल धरपाक करून आसलें अशें. मागीर हांवें बोबाळ केलो ती तिची फॅमिली आसा म्हणून थंय तेंकां उलो घातलो थंयसर उलो घातलो आनी मागीर ती धांवन धांवन सगळीं येयलीं मागीर सगळीं मागीर सगळीं येयली बोवाळ टायना बरोबर. सो ती मागीर ती एका फायर ब्रिगेडाक फोन मारलो आनी सगळें मागीर धांवपळ सगळीं जाली मागीर ती आनी मागीर फायर ब्रिगेड घेवन तिणी शिडी घालून ताका मागीर काडलें आनी गेलें. मागीर नांव कितें तिचें कळ्ळें? तिचें प्रमिला. एबनॉर्मल कशें जाल्लें मातशें तें मातशें वीक जाल्लें तशें म्हणजे अशें सडनली हें जातालें मदीं सडनली कशें आनी हांव तुका तेंचे भितरलें कांय सामकें सांगूंक शकना आमी कितें खास तें हांगा केन्ना पावलें आनी कितें खास खबर ना ती सांगता जाल्यार थंय बसलेलें म्हणून मदीं मदीं ना जातालें तें. बेनावली विलेज इंटर वॉर्ड टॉर्नामेंटाच्या खेळाच्या पयल्या सेमीफायनलान युसी बेनावली पंगडान पेडा बॉयज पंगडाचेर एका गोलान सयत सोडली. हो टॉर्नामेंट विलेज पंचायत काणा बेनावलीन घडून हाडलो. खेळाची सुरवातेक ताण शेवट मेरेन दोनूय पंगडांनी बरो खेळ केलो. पेडा बॉयसाच्या यासीन आनी क्विंटनान ताबनासतना हुशारकायेचो खेळ करून युसी बेनावलीच्या डिफेन्सराचेर प्रेशर हाडपाचो यत्न केलो. खेळाच्या 15 मिनिटान पेडाच्या जॉस्मनान बॉलादीक शॉट मारलोली युसी बेनावलीचो गोल राखपी रुसवेल्टान आडावन कॉनराक घाली. आयच्या कोबरापुत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.